लोकसभेचे वेंचणुकेत गोंयांत तिसऱ्या पावड्यार सकाळ सावन मतदान. 11,79,000 मायज मतदार करतले. 1725 केंद्रांचेर मतदान. मतदारांक मोठ्या प्रमाणात भायर सरपाचो उलो. उत्तर गोंयांत 5 पक्ष 3 अपक्ष मेळून 8 उमेदवार. मुखेल तिरंगी लढत बीजेपी काँग्रेस आरजीपीची. पयल्या 2 वरांत सकाळी 9 वरां मेरेन सुमार 12%. मायज मतदान. दक्षिण गोंयांत 5 पक्ष 3 अपक्ष मेळून 8 उमेदवार. मुखेल तिरंगी लढत बीजेपी काँग्रेस आरजीपीची. पयल्या 2 वरांत सकाळी 9 वरां मेरेन सुमार 13%. मतदान. मतदारांक आकर्शीत करूंक is of वोटरांक वेंचणूक आयोगाची खासा पावलां. कालोरांत थाकायेक मतदारांक रिफ्रेशमेंट. बायलो, युवा, जाणटे, दिव्यांगांक खासा बूथ. गोंयांत पोस्टल मतदानाक बऱ्यापैकी 94% प्रतिसाद. 85 वर्सां वेले जाणटे, दिव्यांग, वेंचणूक ड्युटेवेले कर्मचारी, पुलीस स्टाफाचें पोस्टल मतदान. 12,500 11,100 मायज मतदान. मतदानाच्या आदल्या दिसा गोंयच्या शेंकड्यांनी मतदार वालंकिणी एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेनीन भायर सरले तामिळनाडूत वालंकिणीचे तीर्थयात्रेक. तिकेटी आदींच बूक केल्ल्यो म्हूण रजांव. तिसऱ्या पावड्यार 10 राज्यां, दामाव, दीव, नगर हवेली 93 सुवातां खातीर मतदान. प्रधानमंत्र्याचें अहमदाबादात मतदान. मोठ्या प्रमाणात मतदानाचो मतदारांक उलो. भारतांतल्या लोकसभा वेंचणुकांचो अभ्यास करूंक भूतान, मंगोलिया, इस्रायलाचे प्रतिनिधी गोंयांत. श्यामाप्रसाद मुखर्जी केंद्राक भेट. आज वेंचणूक बुथांची भोंवडी. This news is presented by Vithoba Ayurvedic दंत मंजन, जड़ से जुड़ो.